हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. सो आयज थंब लायना वयल्यान तुमकां कळोन येयलें आसतलें की आयज हांव कितें करता तें. एक्चुली गोवन ऑथेंटीक फीश करी म्हणचें ना हांव, बिकॉज सगळ्यांची न्हू रेसिपीज करपाची पद्दत वेगळी आसता, तेंचे मसाले वेगळे आसता आनी इनग्रेडियंट्सूय वेगळे वेगळे आसता. सो आयज जशें हांव करता न्हू त्या भाशेन मे बी तुमी करता आसतली ऑर मे बी नॉट, बिकॉज गोंयची मातशी वेगळी पद्दत आसा. तातूंत न्हू सुके मिरसांगो घालता, लायक बेडगी मिरसांग कलर येवपाक. अँड जी गांवठी मिरसांग आसता ती खूब म्हारग आसता. किल्यार बी न्हू बरी म्हारग आसता ती, आनी बाकीचे ताज्याकून मातशे सवाय आसता. आनी ती एक्चुली सुके मिरसांगो वांटून जी आमी ग्रायंड करता, तातूंत सुकी कोथमीर घालता आनी ग्रायंड करता न्हू, तेजो चव वेगळोच आसता. आनी मिरसांगेचो पिठो घालून कडी केल्ली चव वेगळी आसता. आयज हांव तुमच्या बरोबर शेअर करता मिरसांगेचो पिठो घालून हांव कडी कशी करता ती, हुमण कशें करता तें. सो एक्चुली मार्केटांतल्यान कामा वयल्यान येता आसतना बांगडे हाडले, उजरायल्लेच हाडले हांवें, बिकॉज 12:30 कामा वयल्यान येतकूच न्हू उजरावपाक बीन टायम नासता. सो तिका एक्स्ट्रा 10-20 रुपया दिता आनी उजरावनूच धाडटा. आनी ती फटाफट उजरायता. हांव नकळो आमकां इतलो टायम लागता, आमी सारके लायक सिस्टमॅटीक तेजें वयलें तोंड काडटा, भितरलें कितें तेजें नाकाल्लें आसता तें काडून उडयता, देन वयलो स्केल जो आसता तेजो तो काडटा. बट तें न्हू तेंचे हात बसलेले आसता आनी फटाफट कात्रेन न्हू रोखडें उजरावन दिता. सो म्हाका तें लांब लांबशें अशें उजरावन दिल्लें, बट हांवें हांगा येवन मातशें कट केलें, म्हाका जाय तशें कटींग केलें हांवें. आनी जे मिडल पार्ट आनी शेपडे आसले ते सायडीन दवरले आनी वयलीं जी तोंडां बीन आसलीं ती कडयेन घातली. तोंडां कडयेन घालतकूच न्हू कडी खूब चविश्ट जाता. सो आतां न्हू बरें मीठ बीन लावन मॅरिनेट करून दवरलेलें आसा. एक सायडीन मीठ आनी हळद लायली, तें म्हाका फ्राय करूंक जाय, आनी एक सायडीन बेश्टें मीठ लावन दवरलें. आनी आतां हांव रेडी करता तें आमचें वाटणाचें. तेका आतां कितें कितें घेवंक जाय तें हांव तुमकां दाखयतलें. चला तर आतां वाटण रेडी करया. तेका लागून हांवें एक नाल्ल बरो कांतून घेतलो. बॅक सायड जी कात आसता, काळी कात आसता ती घालप ना, वयले वयले जे धवे आसता ते घेवंक जाय. 2 लसणीचे पाकळे, 5-6 मिरयां घेवंक जायी. इफ सपोज तुमकां चड तिखसाण जाय जाल्यार मिरयां तुमी चड वाडोवंक शकता. इल्लीशी चिंच घालूंक जायी, तेफळां घातलीं हांवें, आनी मिरसांगेचो पिठो. हेतून हळदूय घालात आनी हे बरे भशेन ग्रायंड करून घेयात. ग्रायंड करता आसतना एक टीप सांगता तुमकां, उदक घालनासतना पयलीं हें जें कितें आसा न्हू तें ग्रायंड करा. आनी मिक्सरान घालतकूच न्हू इल्लेशें मीठ उडया, बिकॉज जेन्ना आमच्या कडयेच्या वाटणाक टेस्ट येता पळय तेन्ना आनी बरी लागता. सो सुक्कें वाटा पयलीं विदावट एनी वॉटर, आनी तें सगळें ग्रायंड जातकूच, बिकॉज आमी हांगा मिरयां घातलेलीं आसा, तेफळां घातलेलीं आसा, सो जेन्ना आमी सुकें वाडटा न्हू तें बरें बारीक जावन ग्रायंड बीन जाता. आनी ताज्या मागीर इल्लें इल्लें उदक घालून तुमी ग्रायंड करूं येता. सो हांवें हांगा मीठ घातलें, बिकॉज हें एक म्हटल्यार खुबशे लोक घालतात वाडटा आसतना, आनी खुबशे लोक नुस्त्याकूच मीठ लावन मागीर तें टेस्ट करून मीठ उडयतात. तशेंय करूं येता, नो इश्यूज, बट म्हाजी पद्दत मातशी वेगळी आसा. सो हे पळय हांवें सुकें वाटलें, विदावट एनी वॉटर न्हू वांटून घेयात आनी मातशें टेस्ट करा. मातशें टेस्ट करतकूच तुमकां कळटलें की मीठ जाय काय नाका तें. मागीर इल्लेशें उदक घालून ताका बरें ग्रायंड करा, सारकें पातळ पेस्ट टायप जावंक जाय. सो एक वाटेन जे फीश हांवें मीठ आनी हळद लावन मॅरिनेशनाक दवरलेलें, ताका आतां हांव हो SSR फीश मसाला यूज करता. कांयच घालपाची गरज ना हितून, फक्त मसाल्याच्या पिठान इल्लेशें उदक घालून बरें थीक पेस्ट करूंक जाय आनी ती नुस्त्यांक लावन बरी फ्राय करूंक जाय. खूब बरो लेयर येता वयल्या वयर, बिकॉज आमी घरान कितें करता, रवो घेता आसतना तातूंत तांदळाचें पीठ जें घालता आनी वयर एक लेयर टायप येता न्हू, सो हो मसालो डायरेक्टली तें दिता. आनी ह्या मसाल्यान सगळें जें कितें आमी घालता न्हू एक्स्ट्रा, लायक कोकम ज्यूस जावं किंवा आमी लिंबू बीन पिळटा, तें कितेंच एक्स्ट्रा घालपाची गरज ना. फक्त मसालो मातसो थीक पेस्ट करून हेतून लावपाचें. आनी हो मसालो न्हू इफ सपोज आमी इसवण देखून फ्राय करता जाल्यार ऑन द टॉप आसा मसालो हो, खूब म्हटल्यार खूब टेस्टी आनी खूब यम्मी लागता. अँड येस, हांवें पेस्ट बीन रेडी केल्ली आनी नुस्त्यांक लावन दवरली. सो आयच्या जेवणान फूल नॉनवेज आसलें आमचें, बिकॉज विकली 2 फावटी तरी जायत जाता. एक तर वेनसडे नाल्यार संडे तरी नुस्त्याची कडी जायत जाता, बिकॉज ताज्या शिवाय न्हू आमचें जेवण जायना हांगा. तोंडाक तरी केन्ना ना केन्ना तरी रोसाभर फ्राय बीन आसल्यार न्हू, ओ माय गॉड, आमी 2 फावटी जेवता हांगा. वाटण्याच्या रोसाभर सपोज बांगड्याची एक फोड आसली न्हू फ्राय, जाल्यार खूब म्हटल्यार खूब बेस्ट, म्हटल्यार जेवण ऑन द टॉप आसता. ताज्या बरोबर आनी कांयच नाका, खंयचीच भाजी नाका आनी कितेंच लोणचें नाका, पापड नाका, फक्त वटाण्याच्या रोसाभर किंवा न्हू गोडी दाळीभर देखून नुस्तें फ्राय खावपाक खुबश्या लोकांक लायक जाता आनी म्हाका देखून खूब लायक जाता. गोडी दाळीभर फीश फ्राय बेस्ट कॉम्बिनेशन. आतां सांगता आसतना सुद्दां तोंडाक सारकी रूच येता. सो एक वाटेन न्हू रवो घेतलो आनी 1 बाय 1 हे फिशाक सगळें लावन दवरलो. अँड म्हाजो न्हू नॉनस्टीक
तवो आसा, पॅन आसा, ताजेर हांव हे दिसांनी फ्राय करतां. पयलीं हांव व्हडलो तवो यूज करतालें, बट ते चडशे आतां यूज करिना हांव. आतां हाजेरूच फ्राय करपाक म्हाका खूब बरें दिसता, बिकॉज करपना बीन आनी लो फ्लेमीचेर बरें भाजून देखून येता. एंड एक वाटेन न्हू कडयेचें बरें वांटण बीन बरें वांटून घेतलेलें, बारीक म्हटल्यार थीक सारकी थीन पेस्ट केल्ली. एंड येस, हो जो म्हाजो तुमी पॅन पळयता न्हू तो हांव कडयेकूच यूज करतां. सो हांवें कडयेचें जें कितें वांटण आसलें तें भितन घातलें आनी एक उखाळो येतकूच न्हू ही हांव ग्रीन चिली मातशी एक स्लीट मारतां मिडल्ल्यान आनी मिरसांग भितन उडयता. एंड येस, ताका बॉयल करून जातकूच वन बाय वन लास्टाक नुस्तें घालपाचें. हें सगळें करता आसतना जायतीं आयदनां, भरपूरशीं आयदनां जाल्लीं, बिकॉज नुस्तें उजरायता आसतना हांगा ते हात लायतकूच न्हू तीं आयदनां धुवचीच पडटा. सो जितलीं बीन आयदनां आसलीं तीं बेजिनान वन बाय वन घालतालें हांव. फटाफट एक वाटेन धुवन घेतलें आनी एक वाटेन हांवें फीश फ्राय करपाकूय दवरलेलें आनी नुस्त्याची कडी करपाक दवरलेलें. शीत आजून करूंक नासलेलें, बिकॉज येस म्हाका टायम जाय आसलो तें बीन करपाक. गरम गरम शीत आसतकूच कडये बर खूब बरो, म्हटल्यार जेवपाक बीन सारकी उमेद येता. आयज बाकीचें कितें म्हाका व्लॉगान शूट करपाक मेळोंक ना, बिकॉज म्हाका न्हू सारकें पर्सनली हे सगळें वन बाय वन स्टेप दाखोवपाचें आसलें. येस, मिडल तुमी पळोवंक शकता. एक न्हू कितें उडयलें हांवें, सॉल म्हणटा आमी तें घातलें, बिकॉज मातशी आमसाण मातशी कमी आसली, ताका लागून एक वयल्यान सॉल उडयलें आनी शीत बीन सगळो रेडी जाल्लो. आनी चेडो म्हाजो आतां बोवाळ घालपाक लागलो की मम्मा भूक लागली, भूक लागली. नुस्तें आसतकूच ताका रावोंक जायना. एक्चुली ताका चिकन खूब लायक, बट आतां ह्या दिसांनी आमी नुस्तें हाडटा, चिकन आमी हाडीत ना. एंड येस, ताका शीत बीन वाडलें. ही ताजी ऑथेंटीक प्लेट आसा, तातूंत जेवता तो. एंड फीश फ्राय दिलें, फीश करी दिली आनी बेस्ट म्हटल्यार बेस्ट करी जाल्ली. सो हें हुमण न्हू एक फावटी तुमी केन्ना तरी ट्राय मारात आनी खूब म्हटल्यार खूब बरी लागता. सो आयच्या दिसा खातीर इतलें. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान.